नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या चवथ्या पांवड्यार आयज 9 राज्यां आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 96 लोकसभा मतदारसंघांनी मतदान जाता. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे ज्येष्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी आयज बिहारात 3 वेंचणूक रॅलीत उलोवप करतले. लोकसभा वेंचणुकेच्या 5व्या आनी हेर पांवड्यावेलो प्रचार लेगीत नेट घेता. फुडले 3-4 दीस देशाच्या उदेंत मध्य आनी दक्षिण द्वीपकल्प वाठारांनी गडगड आनी पावसाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. आनी IPL क्रिकेट सर्तीत काल रातीं जाल्ल्या खेळांत रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोर पंगडान दिल्ली कॅपिटल्स पंगडाचेर 47 धांवड्यांनी जैत जोडले. आयज गुजरात टायटन्स आनी कोलकाता नायट रायडर्स पंगडा मदीं अहमदाबादेत खेळ जातलो. आतां पुराय खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या चवथ्या पांवड्यार आयज 9 राज्यां आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 96 लोकसभा मतदारसंघांनी मतदान जाता. आंध्र प्रदेशांतल्या 25 मतदारसंघांनी, तेलंगणांतल्या 17, उत्तर प्रदेशांतल्या 13, महाराष्ट्रांतल्या 11, मध्य प्रदेशांतल्या आनी अस्तंत बंगालांतल्या दरेकी 8, बिहारांतल्या 5, झारखंड आनी ओडिशांतल्या दरेकी 4 मतदारसंघां बरोबर जम्मू काश्मीरांतल्या एका मतदारसंघात ह्या पांवड्यार मतदान जाता. आंध्र प्रदेश आनी ओडिशांत विधानसभे खातीर आयज मतदान जाता. मतदान सकाळीं 7 वरांचेर सुरू जाला आनी सांजे 6 वरांचेर सोंपतलें. मतदारांचो सहभाग वाडोवपा खातीर तेलंगणाच्या 17 संसदीय मतदारसंघांतल्या कांय विधानसभा विभागांनी मतदान वेळ वाडयला अशें वेंचणूक आयोगान सांगलें. ह्या पांवड्यार 8.97 कोटी दादले आनी 8.73 कोटी बायलां मतदारांसयत 17.70 कोटी वयर मतदार मतदान करपाक पात्र आसात. चवथ्या टप्प्या खातीर वट्ट 1717 उमेदवार रिंगणांत आसात. ह्या पांवड्यार कितल्याशाच नामनेच्या उमेदवारांचें नशीब EVMांत आयज बंद जातलें. केंद्रीय मंत्री आनी भाजपाचे फुडारी गिरिराज सिंग, अर्जुन मुंडा, जी किशन रेड्डी, अजय कुमार मिश्र, जडेयूचे राजीव रंजन सिंग, समाजवादी पक्षाचे अखिलेश यादव, काँग्रेसीचे फुडारी अधीर रंजन चौधरी, TMCची महुआ मोहित्रा आनी शत्रुघ्न सिन्हा, MIMचे असदुद्दीन ओवेसी हांचो आस्पाव हातूंत आसा. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे ज्येष्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी आयज बिहारात 3 वेंचणूक रॅलीत उलोवप करतले. रामविलास पासवान हांच्या पारंपारीक सुवातेवेल्यान वेंचणूक रिंगणांत आशिल्ले LJP मुखेली चिराग पासवान हांच्या समर्थनार्थ हाजीपूर हांगा तांच्या पयल्या सभेत प्रधानमंत्री उलोवप करतले. हाजीपूर मतदारसंघांतल्यान राष्ट्रीय जनता दळान माजी मंत्री शोचंद्र राम हांकां उमेदवारी दिल्या. मोदी आयज दनपारां NDA उमेदवारांच्या समर्थनार्थ मुझफ्फरपूर आनी छपरा हांगा 2 भौशीक सभेत उलोवप करतले. बिहारच्या 2 दिसांच्या दौऱ्यार प्रधानमंत्री काल पाटणात पावले. फाटल्या काँग्रेस सरकाराच्या तुळेन आपल्या सरकारान ST समाजा खातीरच्या अर्थसंकल्पात जायत्या पटींनी वाड केला अशें प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे ज्येष्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. काल हुगळी, पश्चिम बंगालात ते एका सभेत उलोवप करतले. ST समुदायांतल्या विद्यार्थ्यांक लेगीत आतां शिश्यवृत्ती दितात अशें ते उलयले. ते आदी प्रधानमंत्र्यांनी बराकपूर लोकसभा मतदारसंघांतल्या जगद्दल हांगा 2 भौशीक सभा घेतल्यो. उत्तर प्रदेशांत काल खुबशे ज्येष्ठ फुडारी आनी वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांच्या स्टार प्रचारकांनी राज्यांत प्रचार केलो. भाजपचे ज्येष्ठ फुडारी आनी केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांणी काल वाराणसीत पक्षाच्या मिडिया सेंटरचें उक्तावण केलें. आयज वाराणसीत जावपा आशिल्ल्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या रोड शोच्या तयारीचोय तांणी नियाळ घेतलो. वाराणसीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या उमेदवारी खातीर नेटान तयारी सुरू आसा. काँग्रेसच्यो सरचिटणीस प्रियंका गांधी वाड्रा हांणी काल रायबरेलीत मतदारसंघांतल्या हरचंदपूर वाठारांत आपल्या प्रचाराक सुरवात केली. रायबरेलीत जी उदरगत जाल्या ती काँग्रेस पक्षाक लागूनच अशें तांणी हे वेळार सांगलें. समाजवादी पक्षाचे मुखेली अखिलेश यादव हांणी बाराबंकीत इंडिया आघाडीचे उमेदवार तनुज पुनिया हांच्या वटेन राजकीय रॅलीत उलोवप केलें. ते उपरांत तांणी मोहनलालगंज आनी लखनौ मतदारसंघात प्रचार केलो. भारतीय नौदळाचे INS किल्तान काल व्हिएतनामांतल्या कॅम रान बे हांगा पावले. ह्या भेटीक लागून दोनूय राष्ट्रां मदीं बऱ्याच काळासावन चलत आयिल्ली इश्टागत आनी सहकार्य आनीक घटमूट जावपाक मजत जातली. भारतीय नौदळ आनी व्हिएतनाम पीपल्स नेव्ही हांच्या मदल्या दर्यांत भागीदारी सरावान ह्या भेटीचो समारोप जातलो. INS किल्तान हें एक स्वदेशी झुजारी जहाज आसा जाची रचना भारतीय नौदळाच्या नौदळ संचालनालयान केल्या. गार्डन रिच शिपबिल्डर्स अँड इंजिनियर्स कोलकाता हांणी ही तयार केल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा-वयल्यान आयकतात. लोकसभा वेंचणुकेच्या 5व्या आनी हेर पांवड्यावेल्या प्रचाराक लेगीत नेट आयला. महाराष्ट्रांत 5व्या पांवड्यावेल्या प्रचाराक
नेटायला. उत्तराखंडचे मुखेलमंत्री पुष्कर सिंग धामी हांणी मुंबई उत्तर मध्य लोकसभा मतदारसंघातले भाजप उमेदवार उज्ज्वल निकम हांच्या समर्थनार्थ आयोजीत केल्ल्या वेंचणूक प्रचारात उलोवप केले. इंडिया आघाडी भ्रश्ट व्यक्तींनी तयार जाल्या आनी ते तुष्टीकरणाक उर्बा दितात अशें सिंग हांणी इंडिया आघाडीचेर टिका करतना म्हळें. केंद्रीय मंत्री आनी मुंबई उत्तर लोकसभेचे उमेदवार पियुष गोयल हांणी मुंबईतल्या मालाडांतल्या नुस्तेमार वसाहतीक भेट दिली. मालाडांतल्या देवळाकडच्यान तांणी रॅलीक सुरवात केली आनी पटेलवाडी, शंकरवाडी आनी अक्सा गांवांतल्यान हो प्रचार तांणी मुखार व्हेलो. गोयल हांणी नुस्तेमार समाजाक उपरासपी समस्यांचेर चर्चा केली आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी राबयिल्ल्या मत्स्य वेवसाय येवजणेच्या फायद्याची म्हायती ह्या वेळार तांकां दिली. फाटल्या 10 वर्सांत बीजेपी सरकारान गरिबांक सशक्त करपाचेर आनी तांकां वयर काडपाचेर भर दिला अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. इंग्लीश दिसाळ्याक दिल्ल्या मुलाखतींत ते उलयताले. खरी उदरगत म्हळ्यार दरेका नागरिकाक सशक्त करप आनी तांकां येस मेळोवपा खातीर जाय आशिल्लीं साधनां दिवप ही आसा हें भारतान संवसाराक दाखोवन दिलां अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. फाटल्या 10 वर्सांत 25 कोटी लोक गरिबींतल्यान भायर सरले आनी भारतांतले बेरोजगारीचें प्रमाण उणें जालें. कोट्यांनी लोकांनी आपलो वेवसाय सुरू करपा खातीर मुद्रा रिणाचो फायदो घेतलो अशें तांणी सांगलें. एका दिसाळ्याक दिल्ल्या मुलाखतींत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या सरकारान गरिबांक तांच्यो मुळाव्यो गरजो पुराय करून सशक्त केला अशें हे वेळार म्हळें. तामिळनाडूंतले नागापट्टिनमचे खासदार एम. सेल्वारसो हांकां आयज सकाळीं चेन्नयंत मरण आयलें. तांची पिराय 67 वर्सां इतली आशिल्ली. चेन्नयंतल्या एका हॉस्पिटलांत तांचेर उपचार सुरू आशिल्ले. 4 फावट लोकसभेचे खासदार सेल्वारासू सीपीआयचे दीर्घकाळ ज्येश्ठ वांगडीपद तांणी सांबाळ्ळें. 1989, 1996, 1998 आनी 2019 ते नागापट्टिनमांतल्यान वेंचून आयिल्ले. शेतकारांकडेन संबंदीत समस्या सोडोवपा विशीं तांणी फुडाकार घेतलो. तशेंच डेल्टा जिल्ल्या मेरेन रेल्वे मार्ग हाडपा खातीर लेगीत तांचो व्हड वांटो आशिल्लो. ल्हान पिरायेंतूच तांणी कम्युनिस्ट पक्षांत प्रवेश केल्लो आनी डेल्टा जिल्ल्यांत खुबशा चळवळींचें फुडारपण केलें. अस्तंत इंडोनेशियांत अचानक आयिल्लो हुंवार आनी ज्वालामुखीच्या लावाक लागून 15 जाणांक मरण आयलें जाल्यार खुबशे जाण जखमी जाल्यात. हुंवारांत खुबशीं घरां उदका पोंदा गेल्या. 100 परस चड लोक व्हांवन गेल्या अशी माहिती मजत कर्मचाऱ्यांनी दिली. थळाव्या प्रशासनान खुबशा सुवातांचेर आपतकालीन चौक्यो उबारल्यात. बचाव कार्य नेटान सुरू आसा. फुडले 3-4 दीस देशाच्या उदेंत मध्य आनी दक्षिण द्वीपकल्प वाठारांनी गडगड आनी पावसाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. हवामान खात्यान दिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या म्हयन्याच्या 16 तारखेसावन वायव्य वाठारांनी उश्णतेचे ल्हार सुरू जावपाची शक्यताय आसा. फाल्यां जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगिट, मुझफ्फराबाद, हिमाचल प्रदेश आनी उत्तराखंड ह्या वाठारांनी आनी राजस्थानांत 16 तारीख मेरेन गडगड आनी पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. IPL क्रिकेट सर्तींत बंगळुरूच्या एम. चिन्नस्वामी स्टेडियमाचेर काल चल्ल्या खेळांत रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोर पंगडान दिल्ली कॅपिटल्स पंगडाचेर 47 धांवड्यांनी जैत मेळयलें. पयली फलंदाजी करतना बेंगलोर पंगडान निर्धारीत 20 षटकांत 9 बाद 187 धांवड्यो केल्ल्यो. बेंगलोर खातीर रजत पाटीदार हाणें 52 आनी विल जॅक हाणें 41 धांवड्यांचें योगदान दिलें. 188 धांवड्यांचें मोख दिल्ली पंगडा मुखार आशिल्लें, पूण दिल्ली पंगड 140 धांवड्यांचेरूच सोंपलो. अक्षर पटेलान 57 धांवड्यो केल्यो. काल सांजे चेन्नयच्या एम. ए. चिदंबरम स्टेडियमाचेर जाल्ल्या आनी एका खेळांत चेन्नय सुपर किंग्स पंगडान राजस्थान रॉयल्स पंगडाक 5 गड्यांनी हारयलें. पयली फलंदाजी करतना राजस्थान पंगडान निर्धारीत 20 षटकांत 5 बाद 141 धांवड्यो केल्ल्यो. राजस्थानच्या रियान पराग हाणें नाबाद 47 धांवड्यो केल्यो. चेन्नयच्या सिमरजीत सिंग हाणें 3 तर तुषार देशपांडेन 2 गडे बाद केले. कर्णधार ऋतुराज गायकवाड हाणें नाबाद 42 धांवड्यो केल्यो. अहमदाबादच्या नरेंद्र मोदी स्टेडियमाचेर आयज सांजे 7:30 गुजरात टायटन्स आनी कोलकाता नायट रायडर्स पंगडा मदीं खेळ जातलो. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या चवथ्या पांवड्यार आयज 9 राज्यां आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 96 लोकसभा मतदारसंघांनी मतदान जाता. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे ज्येश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी आयज बिहारात 3 वेंचणूक रॅलींत उलोवप करतले. लोकसभा वेंचणुकेच्या 5व्या आनी हेर पांवड्यावयलो प्रचार नेट घेता. फुडले 3-4 दीस देशाच्या उदेंत मध्य आनी दक्षिण द्वीपकल्प वाठारांनी गडगड आनी पावसाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. आनी IPL क्रिकेट सर्तींत काल रात्री जाल्ल्या खेळांत रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोर पंगडान दिल्ली कॅपिटल्स पंगडाचेर 47 धांवड्यांनी जैत जोडले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.